करासवाडा कोलवाळे हांगासर आणि हांगासर तुमी पळोवंक शकता कोलवाळे पुलिसांचो स्टाफ व त्याच प्रमाणे म्हापसा एसडीपीओ विल्सन डिसूजा वो PSI जे आसात हे आयज जो स्क्रॅप यार्ड जो आसा हांगासर कोलवाळे हांगासर पावलेले आसा व्हेरिफिकेशन करपा खातीर. आनी ड्रायव्हरा बद्दल आमी जितली इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटली तितली इन्फॉर्मेशन आमी म्हापसा एसडीपीओ विल्सन डिसूजा यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. पुराय त्यांचे डॉक्युमेंट्स त्यांचे चेकिंग करप सद्याक हांगासर चालू आसा. कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयलें की जायते क्रायम्स जे आसा ते वाडलेले आमकां खंय ना खंय दिसण्याक येता. सो ह्या कारणान लागून तेंचो तो ड्रायव्ह जो आसा वो चेकिंग सद्याक चालू आसा. कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयलें की जायत्यो चोरयो जातात, गाडयो चोरयो वयतात, टू व्हिलरी तश्योच फोर व्हिलरी तश्यो चोरयो वयतात. त्या कारणान लागून हो ड्रायव्ह जो आसा कंटिन्युअसली तेंच्यांनी आतां चालू दवरलेलो आसा. आतां तेंच्यांनी जो ड्रायव्ह घेतलो वो घेतला कोलवाळे हांगासर जे स्क्रॅप यार्ड आसा त्या स्क्रॅप यार्डान हो ड्रायव्ह तेंच्यांनी घेतलेलो आसा. पुराय तुमी पळोवंक शकता पुलिसांचो स्टाफ अलॉंग विथ म्हापसा एसडीपीओ विल्सन डिसूजा हे हांगासर पावलेले आसात आनी तेंचे व्हेरिफिकेशन सद्याक चालू आसा. डॉक्युमेंट चॅक करप सद्याक चालू आसा. टॅक्स बारीक तुमी येता घराचे टॅक्स बसा GST टॅक्स GST मानूचो जाग्याचो जाग्याचो टॅक्स आसूं जाय न्हू. कमले जाता सर सो कमी जाल्यार टॅक्स ना बरें कमी जाल्यार टॅक्स फारीक करूं नाका पंचायतीक कमी जाल्यार सेपरेट जाल्यार कितें आहा तें न्हू. हय सेपरेट टॅक्स न्हू. तूं बिजनस करता न्हू हेजेर तूं कोणें हें NOC घेता तें पंचायतीची हें घालपाक पयलीं बॉटलाचे असले न्हू ते NOC आसा. बॉटल पयलीं बॉटल वॉश करतले आतां सिस्टम चेंज जालें आतां रिन्यू केला तेणी न्यू फॉर्मा काडल्या सर फ्रेश घेवचें पडटलें तिंगा. कार्डा म्हाका सांगले पुलीस व्हेरिफिकेशन करपाचें ते असले आमचे कडेन 2 भुरगे ओके. सगळे पुलीस व्हेरिफिकेशन बी कंप्लीट जालें ते चेक केला ते सगळे ओके आसा म्हणटा सगळे ओके. सगळे ओके आसा. केन्नाच्यान तुमचो स्क्रॅप यार्ड आसा हो? इसकडे म्हणजे 2000 पयलीं जाता 1998 पासून आसा. ओके. सो टोटल डॉक्युमेंट्स आसा तुमचे कडेन? टोटल डॉक्युमेंट आसा. आनी कितलो लोक काम करता? हरशी सध्या आता 2 जाण आसा 15 जाण आसा सगळे घरा गेला घरा गेल्या. घरा गेला. सो व्हेरिफिकेशन करपा खातीर हो ड्रायव्ह घेतलेलो आयज? अशें ड्रायव्ह तेजेर कितें SDPO सरान कितें सांगलें? सरान कितें सांगलां कितें डॉक्युमेंट तुमचे कितें आसा आधार कार्ड दाखयलां आनी पुलीस व्हेरिफिकेशन दाखयलां ते सगळे ओके आसा. ना आमी रुटीन चॅक करूंक गेल्या स्क्रॅप यार्ड चालू आहा चॅकिंग आमची. सो हांव PI कोलवालेक जॉयन जाला आयज तेचो बीट स्टाफाक कंटिन्युअसली चॅक करता. सो आयज म्हणल्यार हांव येवन चॅक करता तुज्या वांगडा. सो आमी ते कंटिन्यू केला चॅकिंग ऑफ द स्क्रॅप यार्ड्स. सो जो ड्रायव्ह दवरलो हो आतां कितें वाडते क्रायम्स आनी हेच्या खातीर कित्याक आमी पळयलां की चोरयो जास्त प्रमाणान जायत आसा. हय हेजेर नदर धरपाक वेदर तिचे एम्प्लॉईज आहा पळय तेणी व्हेरिफिकेशन केला ना ते आमी चॅक करता. ते कोणें व्हेरिफिकेशन आहा जाल्यार नाल्यार बेश्टेच येवन रावता हिंगा कोणाक खबर आसा कितल्यान रावता. सो आमचे पुलीस येवन बीट स्टाफ येवन व्हेरीफाय करता बाबा कोणें कितलो स्टाफ आहा आनी ते दे आर व्हेरीफायड आनी सगळे डॉक्युमेंट्स विथ रिगार्ड्स टू अदर ऑथॉरिटीज कोणाक कॅन्सल लागता तेजे हांव ते आमी चॅक करता ती कोणें. सो आतां मेरेन कितले स्क्रॅप यार्डांनी सद्या चॅकिंग केलें आसा आनी कितें सद्या कितें मेवलो हे चॅकिंग करतना? ना आतां कंटिन्यू चालू आहा. सो आमी आहा तितले ऑल आख्खे ज्युडिक्शन आहा तितले आमी चॅक करतले. येस. आनी आमी डेटा बँक आमचो रेडी करून दवरता. फाल्यां कितें जाल्यार आमचे कडेन आहा न्हू हो स्टाफ हिंगा आसलो हिंगा तिचे सगळे डिटेल्स घेवन दवरता आमी. आयज आमी पावल्या करासवाडा टू कोलवाळे जो सर्वीस रोड आसा त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे ह्या दिसांनी आमी पळयलां की लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जें आसा हें सगळें कॉलेप्स जाल्लें आसा. जायत्यो चोरयो जाल्ल्यो आमी दिसा दीस पळयल्यो आसा. दिसा जवळ रातच्यो आमी चोरयो जाल्ल्यो पळयल्यो आसा. हालींच आमी पळयलां की येदी उणी डॉकेती जी आसा ही म्हापसा गणेशपुरी हांगासर जाली. ह्या कारणाक लागून आयज आमी हांगासर पावलेले आसा. म्हापसा SDPO विल्सन डिसूजा व त्याच प्रमाणे कोलवाळे पुलीस स्टेशना वयले PI संजीत कांदोलकर व जे PSI आसा कोलवाळे पुलीस स्टेशना वयले सनी कानेकर व बाकी कोलवाळे पुलिसांचो जो स्टाफ आसा वो हांगासर घटनास्थळी पावलेलो आसा. आनी हांगासर जितले स्क्रॅप यार्ड आसात व बाकीचे जे कोण रावतात मायग्रंट्स म्हणा आवटसायडर्स म्हणा तेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन वो स्पेशल तेंच्यांनी आयज ड्रायव्ह घेतलेलो आसा.
तर माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पळयत जाल्यार आतां पुराय पुलिसांचो स्टाफ हांगासर पावलेलो आसा अलॉंग वीथ म्हापसा DYSP विल्सन डिसूजा, कोलवाय पुलीस स्टेशना वयले PI संजीत कांदोळकर, बाकी पुलिसांचो स्टाफ हांगासर फाटल्यान तुम्ही पळोवंक शकता. हांगासर स्क्रॅप यार्ड आसा आनी ह्या स्क्रॅप यार्डान तेंचे सध्या स्पेशल चॅकिंग जे आसा हे कंटिन्युअसली चालू तेंच्यानी दवरलेलें आसा. कित्याक वाडटे क्रायम्स आमी पळयलेले आसा, वाडट्यो चोरयो आमी ह्या दिसांनी पळयलेल्यो आसा. 2 व्हिलर चोरयो पळयतात तशें 4 व्हिलर चोरयो पळयतात. ह्याच कारणाक लागून हो आयज तेंच्यांनी ड्रायव्ह दवरला आनी अशें आमकां कळ्ळां की हो जो ड्रायव्ह आसा हो तेंचो कंटिन्युअसली चालूच आसता आनी हेच्या फुडें चालूच आसतलो म्हणून. पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी म्हापसा SDPO विल्सन डिसूजा हेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचे प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी जो तेंचे स्पेशल ड्रायव्ह दवरला आनी तेंचे व्हेरिफिकेशन जे चालू आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, करसवाडा, कोलवाळच्यान.